बाबा नमस्कार आणि येवकार तुका. हय मॉर्निंग सगळ्यांक. काल तुमी एक इनॉग्रेशन करपाक गेल्ले कलवटाचेर, चार बांदचेचे कलवटाचेर इनॉग्रेशन, तेजेर मातशें हे स्पश्टीकरण दिता. चार राम्यांनी आमी गेल्ले. कितें जालें न्हू, काल आमचें इनॉग्रेशन केलां आमी. थिंगा चार रामे जातात न्हू, एक थिंगा कलवट आहा. हो कलवट न्हू खूब आदलो पुर्तुगेज टायमायलो आनी हो चडान चड गरजेचो सारको आमच्या सांताक्रुजच्या लोकांक. कितें आसता न्हू, हो कलवट आमचें उदीक कंट्रोल करता. जेन्ना उदीक पळय केन्ना इन्नेच्यान चड वता न्हू तेन्ना ते सायडीच्यान वचोन न्हू ते कंट्रोल करताले. ते कितें जालें न्हू, हो कलवट इतली वर्सांनी न्हू ऑलमोस्ट म्हाका दिसता तो 2 मीटर तरी तो पुरोवलेलो आहा. म्हाका दिसता ताका फकत 1 फूट पासून इतलो वयल्यान ताका उदीक वचपाक इल्लें कळ्ळें, ताका उदीक पास जायनासलें. आनी ह्या रिजनाक लागून न्हू खुबशे पावसान मदीं पयला आसतलें चार राम्यांनी पळय थिंगा उदीक येतालें रोडाचेर आनी खुबशीं आमचीं बायलां हितून आग्रान पासून पडलेलीं आहा आनी एक्सिडेंटूय जालेले आहा. कळ्ळें न्ही, हें सगळें जातालें ह्या रिजनाक लागून. कित्याक जेन्ना ते सायडीच्यान उदीक वयर चडटा न्हू तेन्ना इन्न्याच्यान येयनासलें. ह्यो कलवट हो चॉकअप जाल्लो. हो चॉकअप जालो म्हणून उदीक मागीर रोडायल्यान वयतालें. आतां हो तर कलवट तर बांदलो न्हू, आतां ऑलमोस्ट आमी हो कितें केलां आमी एक 4 मीटर रूंद बांदपाक केला. 4 ते 5 मीटर अशें रुंदाय ताका बांदपाक केल्या. तशीच ताका आमी एक 12 मीटर लांबाय आहा. ताका 12 मीटर लांबाय आहा आनी मातशी ताका हायट दी सांगलें. काल आमी गेल्ले, इंजिनियरूय आहलो आमचो राजेश म्हणून, ते बरे इंजिनियर, बरे स्मार्ट इंजिनियर. तसोच आमचो आल्ला बक्षी ताका कॉन्ट्रॅक्ट पडलेलो आहा. काल आमी थिंगासर गेल्ले कित्याक तांकां सारकें दाखोवपाक. आनी ताका सांगलां कितें मातशें ताका रेस कर म्हणून. मातशें रेस केलें आनी अशें मनीस चलून वयता तशें जावंक जाय हें कलवट. कित्याक हे चड हें जाता, प्रेशर उदकाचो लोड चड येता तिन्नेच्यान. कित्याक तो कंट्रोल जावंक जाय. तें कंट्रोल करपाक जाय म्हणून हें काल आमचें इन्स्पेक्शन जालें. आमचे सगळे गांवचे भावूय येयले आनी खुबशे लोक येयले आनी तांकां इंट्रस्ट तेजो चड आहा म्हणून ते सगळे येयले आमचे ह्या इनॉग्रेशनाक. कळ्ळें न्हू, हें आमचें ओपनींग केलां तें कालूच आमी हें केलां, आमचें इनॉग्रेशन केलें हेजें. आनीक एक म्हाका सांगपाचें आहा की थिंगासरूच आमी एक फुटपाथूय घेतलेली आहा आमच्या चार राम्यांनी सान ग्रावंडा कडेन. कळ्ळें, ती म्हाजी फुटपाथ आतां टेंडर ऑलरेडी जाल्लो आहा एके सायडीचो. एके सायडीच्यान ऑलरेडी मामीन आदी केलेलो आहलो आनी तिन्नाच्यान पेपर घाल्लेले. आतां हें टेंडर पळय पास केलां ताका पेपर घाली नासतना. कळ्ळें, एक सायडीच्यान ताका वॉल आसतली कित्याक इन्नाच्यान क्रोकोडायल येता. ताका लागून ताका सांगलें मागीर दोनाय सायडीच्यान लोकांक प्रोटेक्शन दिवपाक आमकां ती वॉल जायी आनी पेवर घालपाक चिंतूंक ना. तिका म्हणल्यार आमी हें घालया, टायल्स घालया. कित्याक पेवर घालें म्हणल्यार कितें जाता न्हू, तितून तोंड जाता आनी एवरी इयर त्रास पडटा. तें तोंड कट कर, हें कर, लोकांक त्रास जाता. आतां टायल्स तर घाल्ले जाल्यार थिंगा आनी तोंड जावपाक आनी चान्सीस आसचे ना. कळ्ळें न्हू. खूब खूब वर्सां जालीं वो प्रॉब्लम असोच पडून नाशिल्लो आनी तुमी जशें आमदारशीप घेतली तुमी सांताक्रुजाचेर, जाल्यार हो काम तुमी हातीन घेतलो. हेजो कितलो बजेट आसतलो वो? आतां हो कलवटाचो ऑलमोस्ट 50 लॅक्साचो सुमार जाल्लो मोरलेस. कळ्ळें न्हू, 49 लॅक्स अशें कितें जाला दिसता म्हाका तेजें काडलां म्हणून मोरलेस. आतां हांव सारकें तुका सांगपाक नको, मात तितल्याचेर आहा तें. आनी बऱ्यांतलें बरें काम. आनी ग्रावंडाच हें आतां फुटपाथाची आमची अबावट 2.5 करोड कितें जाल्या. 2.5 करोड कितें जाल्या. तशेंच पळयत जाल्यार मेर्शेचो ग्रावंड तसो आसा, तो केन्ना जातलो आनी केन्ना भुरग्यांक खेळपाक बी मेळटलें तेजेर? हय, मेर्शेचो ग्रावंडाचो टेंडर न्हू ऑलमोस्ट आतां टेंडर आवट जाल्यार एक 1.5 म्हयनो जालो. 1.5 म्हयनो जावन आतां कितें जालें, केन्नाय टेंडर जेन्ना काडटा न्हू तेन्ना दोग बिडर आसूंक जाय. कितें जालें, दोग जाणांनी बीड केलेले, मातसो कितें तरी तेंच्या डॉक्युमेंट्साची मिस्टेक मेवली म्हणून तो एकलो भायर पडलो आनी मागीर एकूच टेंडर आसत न्हू, एकलोच आसत बिडर जाल्यार मागीर ते टेंडर मागीर तो फुडें वचचो पडटा. ताका लागून आतां तो फुडें येयला. आतां एक 20 दिसांक फुडें वयतलो. आतां ते दिसा तो ओपन केल्लो, म्हाका दिसता ह्या दिसांनीच गेल्या फ्रायडेक ओपन केल्लो तो. तो आतां एकलोच बिडर आहलेल्या कारणाक लागून तो आतां 20 दीस फुडें वयतलो. कळ्ळें न्हू, आनी 20 दिसांनी तो परतो आवट जातलो. तेजो एस्टिमेट ऑलमोस्ट अबावट 9 करोड कितें जाल्लो आहा. ताका आमचें सिटींग आहा, मागीर ग्रावंडान मातसो रूंद करपाक केला. एक 4 मिटर रुंदी आसतली कित्याक मातसो नॅरो आहलो तो. कितें जालें न्हू, आदीं न्हू आमच्या टायमार जेन्ना हो ग्रावंड बांदलेलो तेन्ना हो ग्रावंड इंटरनॅशनल सायज बांदलेलो आनी आमचे रोड पळय, रोडाक ते माड आहा, इगर्जेक तेका ते माड आहा न्हू रोडाक सावन, त्या रोडाक सावन टच जाल्लो तो आनी सोमतो स्ट्रेट जाल्लो. रोडाक सावन असो स्ट्रेट आहलो लांबायेन फाटल्यान. कळ्ळें न्हू.
मागीर जालें कितें त्या टायमार न्हू त्या टायमार आमी चालले हांव आहली मामी आहली आनी आमी चिंतलें की त्या टायमार कितें आसता हिंगा न्हू फुडल्यान न्हू आमचे केन्नाय मिसाक वयता लोक पार्किंग एक जागो जावं भुरग्यांक शेवता तांकां पार्किंग एक जागो जावं कमलें न्हू तशेंच फेरबा येताली आमची कमलें आनी थिंगा कितें जालें पार्किंग धरलेलें फाटल्या वाटेच्यान तो ग्रावंड आमचो पास जालोलो तेन्ना तो फाटल्या वाटेच्यान पार्किंग आहलें तो आमी ग्रावंड मामीन आनी आमी मेवोन तो त्या टायमार ग्रावंड फुडें येलो आनी ग्रावंड तो मातसो धाकटो करचो पडलो कित्याक तो सायज ती आडी व्हरोन जायनासली ताका लागून तो मातसो धाकटो पासून जावं म्हणलें मात फुडल्यान म्हणलें लोकांक पार्किंग जाय त्या पार्किंगेक लागून आमी तो ग्रावंड फुडें येलो म्हणल्यार तुमी तो ग्रावंड तो इंटरनॅशनल ग्रावंड करूंक पळयता अशें कितें आसा तो ना थिंगासर न्हू तितली जागो ना थिंगा करपाक ते तर करूंक गेलो न्हू जाल्यार ग्रावंड मागीर हेका तेकोवचो पडलो आमच्या माडांक तेकोवचो पडलो रोडाक माड आहा थिंगा तेकोवचो पडलो आनी थिंगा तेकोयत जाल्यार मागीर पार्किंग जावचें ना कम ताका लागून आमी तो फुडें येला आनी आतां तो हांवें 4 मिटर तो वाडोवपाक केला कमल्यान कितें जाता न्हू जेन्ना पार्किंग एक आतां कितें जाला थिंगासर थिंगा आतां गेट ना कांय ना तें कंट्रोल ना जाल्यार फाग कितें जाला सायडीच्यान पळय थिंगासर बिल्डिंगी आहा न्हू थिंगा सगळे ते लोक काडटा आनी पार्किंग करता ऑलमोस्ट थिंगा एक 80 to 90 गाडयो थिंगा आसता कंटिन्युअस आसता थिंगा गाडी आनी पार्किंग बंद जातली ते मागीर ती आतां मागीर आमच्या लोकांक फॉरे इगर्जेक कोण वयता जावं इस्कॉलाक कोण कितें केन्ना फंक्शनाक आहा तांकां त्रास जावं उपकारना ताका लागून आमी चिंतलां थिंगा एक कंट्रोल दवरपाक थिंगा आतां गेट आमची येवपाची आहा गेट आसतली सेक्युरिटी आसतलो मागीर आमी एक कमिटी काडपाक कशी केल्या आनी सगळी आमचो फादरय आहा आनी इगर्जेच्या अंडर ही कमिटी आसतली कित्याक न्हू इगर्जेकी बऱ्याक पडटली आनी ती कमिटी कंट्रोल करतली आनी तर गाडी तर कंट्रोल जायत न्हू जाल्यार आमकां पार्किंग भरपूर आसतली तुमी आतां येयला पळयत जाल्यार तुमचे रस्ते बिस्ते सारके वेवस्थीत जाल्या पयलीं अशें कितें जातालें की डेवलपमेंटूच जायना आशिल्लें सांताक्रुजान मामीच्या टायमार आमचें डेवलपमेंट आमी करताली मामी आनी आमी बराबर आसून आनी हांवें ग्रावंड लेवलाचेर राजस्थान म्हाका संवय आहा अशी करपाची आनी म्हाका कितें आहा न्हू केन्नाय काम करपाक न्हू अशें हें म्हाका उमेद आहा काम करपाक आनी म्हाका कितें आसता इंजिनियरांनी वा म्हाजें अशें आयकलें न्हू म्हाजें फास्ट काम जाता जाल्यार कितें जाता न्हू केन्नाय पयलां ती केन्नाय हांवें पयलां मामी जेन्ना ऑपोजिशनान आसली न्हू हांवें तें सगळें भोगलेलें आहा आमी कितें जातालें केन्ना इंजिनियरांक आपयलें जाल्यार इंजिनियर मागीर टायमार येवप ना मागीर लोकांची कामां मागीर डिले जावप केन्नाय पुलिसीन कामां सारकीं जायना कमलें न्हू मागीर कितें जाता लोकांक त्रास जाता ना मेन टॉपीक कमलें न्हू तेन्ना टॉनी आशिल्लो पळय तेन्ना टॉनीन इतलें कामां केलें ती दिश्टी पडूना कित्याक म्हणून कितें आहा न्हू पळय आतां म्हाका न्हू तेंचेर आदल्यांचेर कोणाचेर उलोवपाचें ना कितें आहा न्हू तें लोकांचें डिसिजन हांव म्हाजी कामां हांव करीत वयतलो कमलें न्हू आनी खुबशे आमच्या टायमारली आमी कामां केल्या ती आतां हांवें पत्ती घेतलेली आहा कमलें न्हू ती म्हाका करपाची आहा कमलें न्हू जाता इतलें म्हाका रोड सगळे बरे जालेले जाय कमलें मागीर तशेंच म्हाजें एक काम आहा आतां कम्युनिटी हॉलाचें आहा मागीर आमचो ग्रावंड मेर्शेचो ग्रावंड आतां तो म्हणटा ऑलरेडी आतां टेंडर जालोलो आतां आतां पत्तो जातलो आनी एक 15 दिसांनी पत्तो ओपन जातलो एक चिमला एक ग्रावंड जावं म्हाका इम्पॉर्टंट तें म्हाजें काम चालू आहा आतां कितें जालें हे कम्युनिटी हॉलाक कितें जालें न्हू देर बीन हायकोर्टाची ऑर्डर येयली की खाजन लँडान बांदूंक मेळना म्हणून कित्याक तें पयलो आसतलो हायकोर्ट येयला तो हायकोर्ट ऑलरेडी कंप्लीट जाला ताका लागून कंप्लीट जालो म्हणून थिंगासर तांकां कांय करूंक मेळना आतां न्यू कितें घालतलो न्हू जाल्यार ती एक ऑर्डर आहा थिंगासर की खाजन लँड जावं शेतां लो लायंग अशें बांदूंक नाका म्हणून तें आतां क्लियर करता म्हणल्यार ताका टायम वयतलो कित्याक म्हाजी फायल ऑलमोस्ट जालेली म्हाजें पास जालेलें थिंगासर कित्याक आमचें हेजें एडमिनिस्ट्रेशन ऑफीस येवपाचें आसलें कलेक्ट्रेट थिंगासर हांवें सीएमा कडेन वयर हें मागलोलो आमचें कम्युनिटी हॉल वयर मागलेलें कित्याक सकाळीं तर गेल्ले न्हू जाल्यार कितें थिंगा कॉलम मदें येता वयर हांवें बरें ब्युटिफूल केल्लें ताका लिफ्टी आहली 4 लिफ्टी आहल्यो आनी सारकें चड बरें केल्लें व्यू आनी आरशाचें सगळें प्लॅनिंग केल्लें आमी मागीर तें हेका लागून तें मातशें फाटीं उरलां कमलें न्हू ती एक म्हाजी बॅडलक अशें जालें म्हणून आतां हांवें सीएमाक रिक्वेस्ट केला म्हाका तूं दुसरे कोणें आतां म्हाका दी म्हणून करपाक ऑलरेडी रिक्वेस्ट घालोला तें एक काम जालें न्हू म्हाजी सगळीं कामां हांव जाता ते भाशेन हांव म्हाका लोकांच्या सपोर्टारूच ही म्हाजी कामां जाता कित्याक लोकूय म्हाका सांगता आनी लोकांक जाय तशें म्हाका जालेलें जाय कमल्यान कितें आमी रुलिंगान आसलेल्या कारणान कितें जाता म्हाजी कामांय जाता फास्ट कमलेन नाल्यार हांवें पयल्या ऑपोजिशनार आसल्यार कितें जाता पळय तें आमच्या टायमार हें भोगलेलें आहा आनी आतां पासून हांवें पयलें कितलेच जाण अशें एम.एल.ए. ते म्हाका सांगता केन्नाय बापूय आमची कामां अशीं उरल्या हिंगा उरल्या थिंगा उरल्या हांवें गमता कशें त्रास जाता आनी लोकांक त्रास जावं उपकारना इतलेंच